वर्षाचो सादो काळ 29वे सातोळे सनवार बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिठी वेले वाचप। बाबा भयणीनो, क्रिस्तान वांटून दिला त्या पोरमणे आमचे मदल्या जोणेकल्याक एक केरीत देणे दिल्ले आसा। देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बराबर ताणे कैद्यांक व्हेले, ताणे मनशांक देणी दिली तर तो उंच गेलो। ताची सजमणी कितें? फकत की तो पयलो प्रिथमेच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो, सगळ्यो वस्तू भरूंक सगळ्या स्वर्गा वयर चडलो, तो दुसरो न्हय बगर देंवलो तोच। ताणें मनशांक ही देणी दिली, थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभवर्तमान पुरगोटणार, थोड्यांक गुवळी आनी शिकोवपी। ह्या देण्यांचो शेवट म्हणल्यार हो, हे ताची सवे उदेशी भक्त संपूर्ण जावं आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूं। अशे शेवटाक आमी सगळीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताची ओळखीन एक जातले हांव आनी क्रिस्ताचे भोरतेन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतले हांव। तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावची ना आनी फुटकिऱ्या मनशाचे नाडबुद्दीचे शिकवणीकेच्या वाऱ्यान हालची धोलची ना, पूण सता पोरमणे आनी मोगान जियोन जे आमचे मुस्तक ते क्रिस्ताचे सारखे गेयसोर सगळ्या वाटांनी आमी वाडत वेतले हांव। ताचे वरवीं आख्खी कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटान धरतात आनी अशें एक एक सांदो आपआपल्या शेवटा प्रमाणे आपआपले काम करूंक पावता आनी कुडीची गटाय वाडयता। हे पुरी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारखी बांदूंक वेता। देवाचें उतोरें, देवाचे व्हड उपकार। जबाब संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेश्वराच्या घरा वचूया, सर्वेश्वराच्या घरा वचूया ही उतरां म्हज्या कानार पडतोच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो। आमी पावल्या जेरुजल्या तुज्या दारवटेचेर आमची पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय। जबाब संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेश्वराच्या घरा वचूया। मजबूत एकेस बांदवळीचो अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजलें, थंयसर कुळां सोडून येतात सर्वेश्वराची कुळां ती। जबाब संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेश्वराच्या घरा वचूया। थंय सर्वेश्वराचें नांव वाखाणूंक इज्रायलाचो कायदो, थंयसर मांडल्यान मुणसुबीच्यो सोदरो, दाविदाच्या घराण्याच्यो सोदरो। जबाब संतोष भरीत आनंद भरीत सर्वेश्वराच्या घरा वचूया। सर्वेश्वराक जय जय। सर्वेश्वर म्हणटा पातक्याचें मरण म्हाका नाका, बगर आपली पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय। सर्वेश्वराक जय। लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। थोड्या गालिलेकरांक मारून पिलातान आनी ताचे आनी ते भेटयलेले ते बळीचे रगत एक केले ते विशीं थंय आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार ताका खबर दिली आनी पुर्ती पाळ दिवन ताणें म्हणलें अशें ताणें भोगचें पडलें। देखून सगळ्या एरा गालिलेकरां परस हे गालिलेचे मनीस अदीक पातके आसले म्हूण तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलना जशेंच जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात। सिलोमाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना जी 18 जाणां मरून गेलीं ती जेरुजलेमांत रावतल्या हेरा सगळ्या मनशा परस गुन्यांवकार आसली अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगता तशें न्हय, पूण जिवीत बदलना जशेंच जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात। आनी ताणें ही वपार सांगली, कोणेकल्यान आपल्या दाकाच्या मळ्यांत एक अंजिराचें झाड लायलें आनी तो ताची फोळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय मेळ्ळें ना। तेन्ना ताणें मळो वचतल्यांक म्हणलें, पळय आज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या अंजिराचें फळ सोदूंक येता आनी म्हाका एकूय मेळो ना, म्हणटोच ते कातरून उडय, बेश्टीच कित्याक सुवात आडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, दनिया ताच्या मुदाक आळेक घालून ताका हांव सारें घालीसोर हें वरस तें आसूं दी, व्हडयेक ताका फळ जायत ना तोर मागीर कातोर। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता।